आमदार कार्लुसाच्या एक्स्टॉर्शन केशीत कुकेश रावताच्या जामनाचेर म्हापशें जेएमएफसीचो ब्रेस्तारा निकाल. हळदोणच्या मतदाराची हस्तक्षेप याचिका मारली भायर. संजीवनीचे प्रस्तावीत इथेनॉल प्रकल्पाचे आरएफक्यू अजून मेरेन बिडर ना. येता त्या 15 दिसां भितर कोणेय प्रस्ताव दिल्यार सरकार विचार करूंक तयार. हणजूण वागातोर वाठारांत बेकायदेशीर तंबाखू प्रॉडक्ट विकपी दुकानाचेर कारवाय. आमदार लोबो इन एक्शन. हणजुणा एक्शनी उपरांत मायकलाचे कळंगुटे हुक्क्याची वॅप शॉपां बंद. हॉटेल बुकिंगावेलो जीएसटी 12% करचो. जीसीसीआयच्या बजेटा आदीं अर्थमंत्री सीतारमणाक wish list. Input tax credit नाशिल्ल्यांक खंय 5% दिवचे. पर्वरी 6 लेन फ्लायओव्हरा विशीं सुकूरच्या लोकांक प्रेझेंटेशन. लोकांनी काडले नित्याचे इशू. कंपनी म्हणटा धुल्ल आनी ट्रॅफिकाक उपाय करतात. भाटले खुनाचे केशीत धरिल्लो आरोपी अरविंद तिवारी हिस्ट्री शिटर. 2015 ताणें लखनौत मारिल्लो एका बिझनेसमॅनाक. आनीकय केशी. क्रायम शो पळोवन कर्मा.